दर वर्सा दालगाडो कोंकणी अकॅडमी ओपिनियन पोल डे समारंभ जाले. गेल्या वर्सा आमच्या गोंयच्या सरकारान होच इव्हेंट स्टेट लेवलाचेर करूंक येवजिलें आनी आमकां पयरूच कळीत केलां की आमी दालगाडो कोंकणी अकॅडमीन ह्या दिसा कार्यावळी घडोवन हाडच्यो. आनी खऱ्यांनीच हो ओपिनियन पोल डे आमचो अस्मितायेचो दीस. ह्या खातीर आमी सदांच कोंकणी भाशे सवें, गोंय सवें, आमचे संस्कृती सवें, आमच्या दायजा सवें, आमचे इतिहास सवें ह्यो कार्यावळी घडोवन हाडटात. ह्या वर्सा आमी 2 कार्यावळी घडोवन हाडटले. सकाळच्या आदेसा 9:30 वरार कांसावले इगोर्जे लागीं इगोर्जेच्या हॉलान आमी कांतारांची सकाळ असो एक कार्यावळ घडोवन हाडटले. तातूंत लागशिल्ल्या आसलेल्या लोकांनी हाजेरी दिवंक आमी मागता. सांजे वेळार दुसरी कार्यावळ सांजे 4 वरांचेर पणजे DKA हॉलान जातली. थंय कांतारांची सांज, थंय कविता सादरीकरण आनी खेरीतपणी कोंकणीचेर एक क्विज जातलो. हो क्विज आमी 3 हायर सेकंडरीक मागल्या आनी त्या भुरग्यां थंय आमी हो क्विज करतले आनी कविता आमचे कोंकणीचे कवी आपल्यो कविता सादर करतले. तुमी सगल्यांनी गोंयच्या लोकांनी कोंकणी मोग्यांनी ह्या दोनूय सुवाळ्याक हाजीर जावंक आमी मागता. जोनेलार बसून वाट पळयता तुजी, केन्नाच उतराची घालया मोदी. तूं राजा हांव राणी सोबीतली जोडी, लोरियो लोरियो कोदा दोशी, लोरियो लोरियो कोदा दोशी. क्लाउडिया मोगाच्या पूर्वे बोरीत जीव समोजो. क्लाउडिया नीज मोजा दोळ्यांचेर शापला रुकार तुजो. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.